The collector has announced the shifting of the Mormugao Port Authority gates at Bena. People called it a significant victory for the people of Vasco and Bena. People said that the wall and gate, which were put without informing the Mormugao Municipal Council, posed a danger to motorists and had led to accidents. The present place where the gate was located will remain open to the public 24/7. आंदोलन सुरू केल्लो 5-6 महिन्या पयलीं तेन्ना लोकांनी आमचे खूब फकाणां केली की काय जावपा ना म्हणून. हांव तांकां इतलेंच सांगूंक सोदतां की आज करून दाखयला. ताका लागून हांव आमचे बाब गाजी साळकर, आमचे आमदार, आमचे चेअरपर्सन बाब गिरीश बोरकार आणि वॉर्ड काउन्सिलर दीपक नायकाक देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या सगळ्यांनी बरोबर आमचे बरोबर रावला आणि आज हे घडून दाखयला. आणि सरकाराकूय देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच आमचे ऑफिशल्सांक तांच्यांनी सुद्दां कॉपरेट केला. सांगलें आमी हांगा जेन्ना स्टार्ट जालें कळ्ळें तेन्ना पयले ऑप्शन बी हांव आनी दीपक नायक, कित्याक आमदाराक आमी फोन मारलो, आमदार वॉज आउट ऑफ स्टेशन. पूण नेक्स्ट डे तेमी येवन आपूण कॉन्फ्रन्स लागल्या बा आपूण आपलो जो वाटेंतलो कितें प्रयत्न तो आपूण करतलो आनी आपूण ही गेट काडटलो. कळ्ळें न्हू. हेड्स ऑफ टू दाजी सालकर. आनी एवरी टायम हांव सांगता बाबा परत म्हणटा ती विशयाची कितें म्हणजे परीक्षा घेवं नाका. कितले फावटी परीक्षा घेतल्या आनी तितले फावटी उलोवन काय जायना. प्रत्येक गोष्टीक कितें आसा कॉरस्पॉन्डन्स आसता, आमी लेटरां करता, तोय करता, तेच्या वाटेन तो पळयता, आमी आमचे तें रोखडें जायना. तें कितें घरांचें तें झाड काडलें लेआउटांच्यान तें घातलें जाल्यार आपण कितें एक 10-15 दिसांनी आमी कितें अल्टिमेशन दिलें का 8 दिसांनी आमी पळयलें आमी रस्त्यार येतले म्हणून. तेका लागून म्हाका रस्त्यार येवचो पडलो. आनी हांव सगळे बायणाकारांक घेवन इवन आमचे वांगडा डॉक्टर निखील आसलेलो सगळ्यांक घातलेले. आमी हांगा सगळे बायणाकार म्हणजे म्हाज्या वॉर्डाक लागता म्हणून हांव सगळ्यांक हांगा येयलो आनी डेलिगेशन घेवन आमी डेप्युटी कलेक्टराक दिलें. हांव डेप्युटी कलेक्टर मनासून देव बरें करूं म्हणटा. जशें तेंच्यांनी आनी इन्स्पेक्शन केलें आनी जशें आमच्या आमदारांनी ताका सांगलें आनी आमी तें नदीन हाडून दिलें की हो कशें रॉंग आसा पळय तें तेणी गायड केलें आपल्या कलेक्टराक, आपल्या ट्राफीक पुलीस जावं डिवायस कन्सर्न ऑथॉरिटीन इन्स्पेक्शन करून तेणी बरो रिपोर्ट केलो आनी आयज आमकां विक्टरी गावलेली आसा. Like, subscribe and get notified.